कित झाले कडे असा कित दिसता तुका पळय हांव आतां हांगासून वयतालें हांव कुंकळे येयले आनी कुंकळेसून हांव आतां केपे पुलीस स्टेशनार वयता हांवें सडनली हो फणकूल पळयलो आनी म्हाका कोणें तरी सांगलें मॅडम त्या सायडीक वचनाका तूं पडटली पडटली म्हटलें म्हणून हांव हें करून पावलो पळयलें हांवें हो दाणो हाडलो हे तेंच्या कडसून आनी हो पळया हो कितलो खोल उदक हांगासर तेका येता तो ते उदकाचे आनी उदका वयर आनी 1.5 मीटर म्हणजे कितलो फोण आसा ते तुमकां दिसता रस्त्याक कुशी आसा रस्त्याक कुशीक आसा एखादो मनीस जर सायडीनसून गेलो आनी रातच्या वेळार जाल्यार तो सोमतो वयर वचपाचो चंद्रा हे अशे फोणकूल घालून दवरल्या PWDकारांनी कितले तरी म्हयने जाले हो असोच ओपन आसा दुसरी गजाल आसा हे पळय हांगासर टर्न मारताना कशे येता ते दुसरे ते खंयसर फोणकूल आसा हे अशे हे ही एरिया आसा ती इंडस्ट्रियल एरिया म्हणजे कारखान्याचे सगळ्याचे आसा आनी हांगा कोणाचेच लक्ष ना कशें हे येदे व्हडले व्हडले फणकूल घालून काब्रालाचे लक्ष नाका कितें कामगार कितें करतात फक्त स्कुटरीनी भोंवपाचे काम करतात आनी आपल्याक जाय तेंकां उदक सोडटात हे अशे उदक भितर पायपलायन फोडून कितें पळयताले आनी आतां उदक वेस्ट जालां आतां उदक वेस्ट जाता उदक येत आसा सगळे वाटांनी हे उदक अशें घाणेडे खंय खंय कोणाक कोणाक पावता कोण जाणा हे कितें चल्लां आमची रिक्वेस्ट आसा काब्रालाक हे असले गजाली पळया घर घर जल करता तुमी हांगा खड्डे खड्डे घर जाला खड्डे खड्डे घर जाला लोकांच्या दारा दारांनी खड्डे खणून दवरल्या कुशी आसा कोणी पडूंक शकता एखादी कार ट्रक कोणी भितर वचूंक शकता आनी तो एक बरोबर भितर गेले की गाडयेचे पयली कितले नुकसान वयल्यान तो मनीस जितो उरतलो काय ना ते वयल्या कोण एका फारीक करतलो एका फारीक कोण करतलो लोकांचे अशा भशेन नुकसान करतात तुमी पळय हांव दाखय तेका परत दाखय पळय पळय कितलो खोल आसा तो